देवाची वेदी सोरिया वेता कुशाकाय सोतोस म्हाका दितोल्या देवाची विश्वास दवरून हांव वेता देवाची हांव वेता. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. माझ्या बहिणी मानो आमच्या जिवितांत आमी सबार तरेन कश्टावता. जेजू म्हणटा जी कोण तुमी कोस करतात ती म्हजी सोयशेया. आमच्या कोश्टान जेजू बोड जावन आसा. आमचे पिडेक जेजू इलाज आणि आमच्या प्रश्नाक जेजू जबाब जावन आसा. तर ह्या जेजूच्या पांया सोयशी आमी वचूं. आमच्या कोश्टा वेळार दुखा वेळार पिडे वेळार ताचोच आदार ताचोच सांगात आमी घेवं. तेच बापाची कृपा आनी बळ असोन एकल्याक ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत मागुया. जायते फावटी आमच्या जिवितांत कोश्ट दूख पिड्या आयल्या तेन्ना आमी जेजूचेर दुबावल्या गुणगुणल्या. तर असल्या दुसऱ्या पातकाचे दूख धरून बापाचे काकुतीक आमी उलो मारुया. काळजांत दूख धरून आणि बापाचे काकुतीक उलो मारून सगळीं बरोबर हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सोद पोदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मोरांची दूख तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें करून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच चालपाक बरी सगळ्या विरुद्धांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी म्हूण प्रार्थून मागता. सोद पोदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं. आमेन. सोमिया काकूट कर. सोमिया काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोमिया काकूट कर. सोमिया काकूट कर. देवाक आमी दिन वासूया वा काडुया सगळीं बरोबर म्हणुया. महिमा देवाक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोद पोदवेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बाबाचे एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बाबाच्या उजव्यार बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. पवित्र मिसांत देवाक दिनवासता वखाणटा. बा मॉरिस आनी भयण सोकोरिना फाल्यां रोय. देवान तांचे भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी तांच्या लोगिनीक जिवितांत देवान तांकां सगळें सूख शांती फाव करूं आमी मागुया. तशेंच मावक लायला आपलो जल्माचो दीस समोरता भयण सिस्टर क्लॅरिस देवान ताचेरूय भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमी मागुया. म्हणजे भयणी आपले बरे भलायके पासत मावक लायला रुबी फेर्नांदीस पिडेन ती कश्टावता. देवान ताचेरूय भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमी मागुया. तशें आमचे मागणें हे कोरोना व्हायरस हे पिडे खातीर आमी चालूच दवरुया. वाडत आसा ही पिडा सगल्यांक आमकां देवान राखवार सांबाळूं आनी आमी आमचे लागीं घडटा ते भाशेन जाता ते उपाय आमी घेवंक आनी बेगीनूच हे पिडेक इलाज पाव जावंक मागुया. मोगाळ बाबा पडलोलो संवसार तुज्या पुताच्या खावतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयलें. तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फाव कर
आमच्या सोबे तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुझे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजभर चलयता सासनाच्या सासना आमेन. झकर्यासाच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, सियोनाचे दुवे एकदम खुशाल जा. जेरुसलेमाचे दुवे आनंदाचे उल्हास सोड. हो पळय तुजो राजा तुजेशी येता. तो प्रामाणीक आनी जैतिवंत. तो बोलो आनी गाळवार बसून येता. गाढवाच्या पोरार म्हणजे गाढवाचे कचऱ्याचेर बसून येता. एब्रामाच्यो गाडयो आनी जेरुसलेमाचे घोडे तो नाच करतलो. झुजाचो धोणू तो मोडटलो. राष्ट्रांक शांती परगडटलो. ताचे सम्राज एका दोर्या जावन दुसऱ्या दोर्या पर्यंत आनी नदीचे देगेर जावन पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत पावतले. देवाचे उतर देवाचे गोड कर. आमचो जबाब जावन दी. देवा म्हज्या राजा सदांकाळ तुझें नांव वाखाणटा. म्हणून देवा म्हज्या राजा सदांकाळ तुझें नांव वाखाणटा. देवा म्हज्या राजा हांव तुजी वडवी गायना. सदांकाळ तुझें नांव वाखाणटा. दिसान दीस तुका दिनवासता तुझ्या नांवाची स्तुती करता. देवा म्हज्या राजा सदांकाळ तुझें नांव वाखाणटा. सर्वेस्पूर कितलो खरवाडो आनी मायेमोगाचो. ताचो राग सट्ट करून चडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. सर्वेस्तांक सर्वेस्पूर कितलो बरो. सगळे आपल्या रोजनाराक कितलो मायेमोगाचो. जप. देवा म्हज्या राजा सदांकाळ तुझें नांव वाखाणटा. तुवें रचलाय ते सगळे तुका दिनवासून सर्वेस्परा. तुझे भोग तुझे वंदन करूं. तुझे वडविकेची महिमा गाजो आनी तुजी पदवी परगट करूं. जप. देवा म्हज्या राजा सदांकाळ तुझें नांव वाखाणटा. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पर सदांच विस्वासी. सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. सगळ्या पडटल्यांक सर्वेस्पर हात दिता. जुलमान चेपलोल्यांक तो नीट उबी करता. जप. देवा म्हज्या राजा सदांकाळ तुझें नांव वाखाणटा. सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्परा जय जय. बापा सर्गीच्या आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिलवासता. कित्याक सर्गीच्या राजाचे गूठ तुवें ल्हानाक उक्ते केले. सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमचे सोबे मातेबा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू म्हणे, बाबा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दर्या ह्यो वस्तू झाडाराक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्यो. सुपोल्यांक उक्ते केल्यो म्हूण हांव तुका दिलवासता. ओय बाबा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बाबान म्हज्या हातान घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच ओळखना. भगोर एकलोच बाप. तशें बापाक कोणूच ओळखना. भगोर एकलोच पूत. आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशेन बाप दाखयतोच. सगळे तुमी गोश करतात आनी ओज्याच्या भाराखाला आसात ते म्हजेशी येयात. आनी हांव तुमकां समाधान करतलो.
म्हजे जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवेक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें तर म्हजें जू सोंपें आनी हळू म्हजें वजें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाखाणी तुका क्रिस्त. जेजू आमकां आपयता जायते फाटी उतरां आमी म्हणटा सगळीं तुमी खोस करतात नोजाच्या बाराकाल आसात ते म्हजेशे जे कोण कोश्टवता ताका दुकान आसा आकांताक सांपडलेले आसात तांचेर ओजें आसा ओज्याचो भार आसा ते म्हणटा म्हजेशे कसलो कसलो ओज्याचो भार आमचेर आसा एका आवयक एका बापायक एका भावाक एका शेजाऱ्याक जिवितान भार दिसांनी आमी जायते आयकता सुशांत व्हडलो एक्टर गोड घेतलो खंय आनी कसलो भार ताचेर आसलो कसलें ओजें ताचेर आसलें कोण ताका पावूंक ना गाय कोणा कडेन सांगूंक ना गाय आमच्या जिवितान असले प्रस्त ताचे भाशेन आमकांय गडे येवं येता म्हणजे जो म्हणटा भियेनाक हे म्हजेशें तुमकां समाधान मेळटलें तर आमच्या जिवितान कसलेय प्रस्न कितेंय येवं आमच्या जिवितान निराश जावची गरज ना जेजूस येया आमकां समाधान मेळटलें आनी ह्या काळार पिडे शिडे वेळार हे कोरोना व्हायरस जायती कश्टवतात भिरांत आसा बारान आसात जेजूस येया तो आमकां समाधान करतलो तो आमकां विसव दितलो आवार्ताची चांदणी आमी करूया. सोतवांता देवा सोलपोल बेदार बाबा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोजगाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं करपी सांबाळो अपवार मारितान सांबाळो पोस केला ताका ताळी क्रूस सोंसले ताका क्रूसार सोडलो तो मेलो ताका लागीं दिलो तो मेल्ले मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोलपोल बेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय जावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुजती करूंक येतलो सोतमांता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकदार पातकांचे वसणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. एवढा थोडीशी मागणी आमी बापा मुखार दवरुया. मागूया आमच्या धर्मीक फुडारापासून ताच्या जिवितान कोश्ट पिडा येता तेन्ना जेजूच्या पांयासून शिवचून जेजूचो आदार सांगात बोड बेकोणी ताणें घेवून ताका बापाची कृपा मागुया. मागुया आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यापासून हे पिढे वेळार आमी सगळीं कश्टावता सगळ्या तरेचें दूख आमच्या जिवितांत आयिल्लें आसा तर ह्या कश्टा वेळार ह्या दुखा वेळार सरकारान देशाच्या फुडाऱ्यांनी सगळे उपाय बरे उपाय घेवंक आनी पयलींचे कोश्ट लो करूंक पावून ताका बापाची कृपा मागुया. मागुया आमच्या सगळ्या पासून ह्या दिसांनी आमकां मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक मेळना पण आमच्या घरांनी आमी ओतमीक वाटेन वाडूंक सगळे उपाय घेवन देशाचे मागण्यो करून पवित्र पुस्तक वाचूंक सांगातान बसून जेवण करून आनी अशे तरेन ओतमीक वाटेन वाडूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आनी पिडेक बेगीनूच इलाज फाव जावन आनी आमकां सगळ्या देवानी पिडेंतली राखण सांबाळून मागुया. बाबाय थोडीशी मागणी आमी तुजे फुड्यान दवरल्या तुजे कुशे प्रमाणे ती आमकां फाव कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता तेच क्रिस्तांवाच्या सोमया वरवीं आमेन.
भेटयता तेन्ना आमचे कश्ट, आमचे दूख, आमची पिडा, आमच्या कुटुंबाच्या वांगडी आमी बापाक भेटुया. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासता तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. तुवें दिला मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सस्ताच्या ससनान देवाक जय. ताचो पूत आमच्या मनीस सैबाचो भागीदार जावंक पावलो. तशेंच उदकांत ताका सोऱ्याचे कुळे वरवीं आमी ताच्या देव सैबाक वांटो घेवंक पावलो. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलय तो दाकाचो सोरो आमी तुका भेटयता. ताका दिला मनशाच्या वावरान केला तो आमकां उत्मीक पिवोन जातलो. सस्ताच्या ससनान देवाक जय. सर्वेस्परा देवा आमी कोणा बातकाचे दूख धरून आमी तुका बलिदान भेटयता तें तुका मागता तसलें सांग. म्हज्या गोटेपणांतलो म्हाका दूर काड सर्वेस्परा. म्हज्या बातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हज्या भावकडे म्हज्या तुमचें बलिदान चड पळबेदार देवा बापाक मागता तसलें सांग म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाटके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या नांवाच्या मानांत आमी भेटयता ते बले वरवीं आमचे अंतस्करणांनी तोल सांग आनी सर्गीचेर सूट जोडच्या आमचे प्रयत्न दिसा दीस अदीक सपोर्ट कर. मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराच्या नांवान वागता. सर्वेस्परान आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार शासनाचे देवा सर काळें सोदताय जे क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निगेचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्माक दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवी. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पापकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आमा सवेस्तान जिवीत शास्त्राचें. आपल्या मोहिमेवर सो प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगल्या देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोग. आपलेच कशेन कोस मरण सोसुबेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन पासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसाक दिलो आनीक म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसाक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेच घेयात आनी आतले पियात. म्हज्या रक्ताची कास. नवे आनी सासणीक कोराचे रगत पातकाचे बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेच मुंच्या पासत ते वालोवतले. हे म्हज्या उगड्या साक पुराण. भावार्थाचो गुट
सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही स्मरता तुझे पुनरुज्जीवन आम्ही परगट्टा तुझे आज्ञात आम्ही पावता बाबा जेच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो जावन सर्वांची कास तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटोले आमा सुवेस्तान पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा फिलिप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितुमोगांत वाडय पुनरुज्जीवनपणाचो भरवसो दर मेरेन ती आमच्या बाबा भयणांची आमच्या घरच्यांची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागती मेल्ल्या सुमेस्तान तुजे पोरसोडी मुखाबळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्ताची याद कर म्हूण आमी मागता अकबर मारे देवाची माय सगाती भाग्यवन जुजे तिचो पोती भाग्यवन दोन दुता भाग्यवन जुजे वास आनी सोड काळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जो क्रिस्ता तुज्या उद्धार करपी त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बाबा सर्वोदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजू म्हणटा जी कोण कोस काडटा ती म्हजी सोशी या आनी हांव तुमकां समाधान दितलो म्हजे बरे मानू जिवितांत सगळ्या तरेचे कोश्ट कोणाचोय तरी आदार सांगात ना जाल्यार देखून भिवची गरज ना जेजू आमचो आदार आसा जेजू आमचें बळ आसा जेजू आमची पेकोणी आमचो भरवसो आमची शांती जावन आसा तो ताच्या पांयां सोशी आमी येवया आनी ताचोच आदार ताचोच सांगात आमी घेवंक ताणें शिकयले प्रार्थनांतल्यान बळ करपाक सोनेकल्याक मागुया आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज समकाय येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां उगोस आनी आमकां तारणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सगळेच परसूर वायटांतली आमकां निवार तुया कोणें जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सबंदाराक जे क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान उतरायता तर आमकां जेवदाक आकृतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुमच्या दोताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय तुज्या पवित्र विचार बावाटाचेर दिसका आनी तुजे कशे परमाणे तिका शांती दिया तूं काय कोटान सांबाळ तुजे ते राजगो चलयताय सासणाच्या सासना सोम्याची शांती सोम्या काल तुमचे सोबे आसूं एकामेका मोगान जेजूची शांती दिया शांती देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडे रक्ताचे मिसळणे वरवीं आमकां ते शेवटले सासणाचे जीवन सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कुड्या रगत हांव शेवयता ती म्हजे चुट्टी आनी कासरें जावन म्हज्या काकूटी म्हज्या तुमी तुजे कुडीक भलायकी आनी वखद दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती
शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी सम्या तुवें भितर येवचे म्हाका मावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडा लागून म्हाका सासणाच्या जिविताक सांबाळ चाकून पळयात सुर्बेस्पोर कितलो मोवाळ ताच्या गोपांत आसरो घेता तो मनीस भागी प्रार्थुया बाबा येद्या वोत्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलें सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वखाणू मागता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन सुर्बेस्पोर तुमचे सोबी आसूं तुमचे सभे आनी सोदपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून आमेन वचून यात क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा देवाचे गोड उपकार